एक खुशालकायेची खबर. टोरंटो कॅनडा हांगा जाल्ल्या इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ साउथ ईस्ट एशिया फिल्म्स हातून आमचे कोंकणी फिल्म आन्सेसांव हाका बेस्ट इंटरनॅशनल शॉर्ट फिल्म हो पुरस्कार फावो जाला. तेच भाशेन आमचे बाय प्रशांती तालपणकर हाका बेस्ट एक्टर हो अवॉर्ड फावो जाला. बाय प्रशांती तालपणकर जावन आसा पयलेच गोंयकार जाका एक बेस्ट एक्टर एट इंटरनॅशनल लेवल हो पुरस्कार फावो जाल्ल्यान ते आमच्या लागीं उलयले. पयलीं म्हणजे हो पुरस्कार मेळ्ळो म्हूण म्हाका खूब खोशी जाता आनी हो पुरस्कार हांव डेडिकेट करतां रायटर आनी डायरेक्टर मागिरीश, रायटर एल्टन आनी उमेश सरदेसाय, कारण ताणें खूब कश्ट करून हें कॅरेक्टर उबें केलां. आय ऑल्सो थँक विजू प्रोडक्शन, कित्याक ताणें फायनान्स दिवंक नासलो जाल्यार आमकां कांय मेळचें नासलें. दुसरी गजाल म्हणजे असली जी फिल्म्स आसता तांकां सरकारान हेल्प करूंक जाय, फायनान्स करूंक जाय, सो दॅट आमचे भुरगे मुखार वचपाक शकतले. तें खूब वेळा जायना. आनी ऑल ओवर द वर्ल्ड कोंकणी डायस्पोरा आसा त्याय लोकांनी आनी गोंयच्या लोकांनी आमकां लोकाश्रय दिवपाक जाय. म्हणजे फिल्मां पळोवपाक जाय ही कोंकणी. जो पर्यंत आमी ती फिल्मां पळयना आनी तुमची लोकांची शाबासकी आमकां मेळना तो पर्यंत पुरस्कार मेळून मन खोशी जायना. सो म्हजी सगळ्यांक एक मागणी आसा की तुमी हो सिनेमा पळोवचो. आतां तुमी प्रश्न विचारला की ह्या रोला कडेन हांव कशें एट्रॅक्ट जालें. इनफॅक्ट मागिरीश आनी डायलॉग्स जे बरयला आशिश नागवेकर ते दोगूय म्हाजे कडेन येयले आनी म्हाका म्हणपाक लागले की एक असो रोल आसा एक जाणट्या बायलेचो आनी स्क्रिप्ट वाचपाक दिली. आनी ती स्क्रिप्ट वाचतकूच म्हाका एक लक्षान येयलें की ही स्क्रिप्ट कॉमन, म्हणजे हिरेन जे कॅरेक्टर आसा ते खूब कॉमन आसा. खुबश्या गांवांनी आमच्या बायलो एकट्योच उरता, तेंची भुरग्यां भायर वयता आनी खूब वेळा भुरग्यां भायर मरता आनी हांकां एकटें रावचें पडटा. लोनलीनस आनी सॅडनस दोनूय मॅनेज करचें पडटा. सो ही स्टोरी पळोवन म्हाका दिसलें की ऑफकोर्स पयलीं म्हाका जातलें जावचें ना अशें, बट देन आय केप्ट थिंकींग एंड थिंकींग एंड थिंकींग अबावट इट आनी म्हाका दिसलें की जातलें म्हणून. मागीर फिजिकली म्हाका थोड्या गजाली ट्राय करची पडली, कित्याक मातशें हें करून बँड जावन हंचबॅक करचो पडलो. आनी चांद्रा आमी गेल्लीं पयलीं आमची शूट आसली तेन्ना थंय हांवें तसलीच एक बायल पळयली. देन आय रियलायज की अश्यो बायलो आसता म्हणून. आनी एक्संट म्हाका पयलीं पासून साश्टीचो येता, सो ताजी व्हडली हें जावंक ना. बट इट वॉज मस्मरायझींग एक्सपिरियन्स, कारण स्क्रिप्ट शूटिंग चालू जाता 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 आमकां खुबशे डायमेन्शन्स जे पयलीं कळोंक नासले ते मागीर कळ्ळे. वन्स अगेन कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू टीम आन्सेसांव आनी आमचे बाय प्रशांती तालपणकर. तर ह्यो जाल्यार आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळया दुसऱ्या सोमानात, ते मेरेन मोग आसूंदी.